दाजी दाजी तू फोन नहीं एक कदम जुआ तुम्हारे पावर एक्चुअली पहिले स्वाधीन हांव जे लँड ओनर आसा तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक इतलो लॉंग पेंडींग इश्यू आसलो तो आयज आमच्या दाजी बाबान सॉर्ट आउट केल्लो आसा। आमी हांगा पळयता पयलीं वास्को म्हटल्यार सगळे बॉटलनेक वास्को भितर येतले म्हणटले समज कितें उजो लागलो जाल्यार पोवन वचपाक वाटना। सो आयज वॉज अ मेजर इश्यू जो बॉटलनेक आसलो वास्को तेन्ना हांगा सदांच एक्सिडंट जावन मेल्लेले आसा। दाजी बाबा म्हटलें पांय मोडून मेल्लेले सुद्दां आसा। सो आयज तो रोड वायंडींग जाता खूब काळाची गरज आसली आनी तो आयज जाता। होच न्हू जाल्यार जो मांगूर हिल मांगूर येता तो ओवर ब्रिज जाता रेल्वे वयता थंयसर सुद्दां आमचो आनीक एक अंडरपास येता थंयसर रोड वायंडींग जाता। फक्त एकूच म्हाका दिसता उरता म्हाका दिसता अनुप आमच्या आमदारा कडेन कितें केलां आहा पयलीं फीश मार्केट जो पेंडींग आसलेलो तेणी कन्विन्स करून तो आयज फीश मार्केट फुडल्या म्हयन्यान रेडी जाता आनी फुडल्या म्हयन्यान आमी इनॉग्रेशन करता। जो डावन रॅम्प आसलेलो इतली तेंप तो पेंडींग आसलेलो तो डावन रॅम्प तेणी कंप्लीट जावन थंयसर एक सेकेंड वे आमकां वास्को भायर सरपा लागून ती एक काडलेली आसा। जो सदांच रेल्वे ओवरब्रीज आहा पळय ते सकयल आमकां प्रॉब्लम जाता उदीक भरताले आनी सदांच ते व्हडल्यो गाडी येनासल्यो तेणी थंय सॉर्ट आउट केलेलो आसा। आनीक एक अंडरपास केल्लेलो आसा रोड वायंडींग जाल्लेलो आसा। एकूच रिक्वेस्ट करता जो आतां सगळें जाल्लेलें आसा एकूच आतां बॉटलनेक आहा ती शिपयार्डा कडेन येता ती शिपयार्डा कडेन कंपाऊंड समज भितर गेले जाल्यार वास्को कांयच फुडें प्रॉब्लम जावचो ना। आमी सदांच म्हणटाले वास्को फ्लायओवर आसपाक जाय हांगा वचून चिखले मेरेन कितें प्रॉब्लम जालो पण आतां म्हाका गरज ना कित्याक हो वायंडींग जालो आनी फक्त शिपयार्डा कडले समज कंपाऊंड वन भितर गेले तेंच्यानी येले जाल्यार म्हाका समज जे प्रायवेट समज लोक आपली जागा सॅक्रिफायस करता तो वास्को सिटीक लागून जाल्यार ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान आपली कायदेशीर ती वॉल भितर व्हरपाची ती एक फटोवनेक आहा पळय ते करपाचें हांव फटोवनेक आमच्या आमदारांच्या मनान देव बरें करूं म्हणटा अशें वास्को डेव्हलपमेंट माझ्या वाटलं ना त्याला मारतानाच चुकला खरें म्हणल्यार ही आयज आमच्या लोकेलिटी खातीर खरेंच बरी खुशेची गजाल कारण हो जो डिमांड आशिल्लो फाटल्या 30 वर्सांचो आमचो डिमांड जे हांगा कितें जातालें सामकें इनकन्विनियन्स जातालें स्पेशली स्कूल गोईंग चिल्ड्रन्स आनी जे पेडेस्ट्रियन जे हांगसरल्यान चलून वताले कित्याक हो एकच मेजर रोड आशिल्ल्या कारणान बाजारान येवपाक वचपाक पयलीं गाडयो घोडे नासल्यो फक्त चलून वताले। आतां हो कंपाऊंड वॉल आशिल्ल्या कारणान हांगा इतले इनकन्विनियन्स म्हणजे मेजर ज्यो गाडयो ज्यो सगळ्यो हेवी कमर्शियल व्हेकल ज्यो कोर्टान वचपाच्यो आसताल्यो जावं लायट कमर्शियल व्हेकल तातूंत करून मागीर दुसऱ्यो मोटरसायकल आनी चलपाक थंय वाट मेळनाशिल्ली अक्षरशः जीव मुठीन धरून लोक चलताले थंय आनी ताज्या मुखाल्लें ते चर्च स्क्वेअर आशिल्ल्या कारणान थंय ट्राफीक सिग्नल आशिल्ल्या कारणान थंय इतलें कंजेशन जातालें। आयज तुका खरें सांगता हो पेंडींग आमचो डिमांड हो आयज सॉर्ट आउट जाल्लो आसा। काल हांगा इन्स्पेक्शन जालें आनी आयज ऑल ऑफ अ सडन सकाळीं म्हाका फोन आयलो की आयज जी रोडाचें काम वायंडींगाचें काम चालू जाता म्हणून आय वॉज व्हेरी हॅपी आनी तशेंच आमी स्प्रेड केली मॅसेज आनी सगळे लोक हांगा आयले आनी म्हाका दिसता खरेंच हांव तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा कारण आनी एक गजाल मुद्दाम म्हणून सांगता हांगा आमचो गोंयचो फेमस गजल आर्टिस्ट दिलीप डोंगरीकर हांगा ट्रका पोंदा पडून हांगा ताजो जीव गेल्लो ह्याच स्टॅचार आनी आयज हांव मुद्दम तेजी याद काडटा आनी म्हाका दिसता खरेंच तेज्या आत्म्याक पासून बरें दिसतलें कारण येदे व्हडलें हें काम हांगा जाता म्हणून हय म्हणटकीर हांव खरें आयज दाजी हांगा आसा दाजीची टीम सगळी आसा सगळे हायवे ऑथॉरिटीचे ऑफिसर्स आसा आनी हांगाचे लँडलॉर्ड जे हांगा जी लँड जी दिल्ली आसा तांचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा हें खरेंच सोयीस्कर अशें काम जालां देव बरें करूं ना आतां जे गिरीशान हांगा सांगलां पळय तें भाशण न्हू सत्य परिस्थिती उलयलो हे म्हणटा 30 वर्सां ही 30 वर्सां न्हू गेली 70-80 वर्सां जालीं हांव पळयता कमीत कमी 50 वर्सां हो कंपाऊंड कोणाक जमलें ना आनी कोणें फुडें केलें ना आमी कोणाक कितें म्हणपाचें ना। दाजीन जी कामां केल्या पळय ही खरीच लोकांक लागून कामां केल्यात। पयर तो भिंगी म्हणटालो मोडये सुद्दां आसले पळय जाल्यार ते खरें हुशार
काम करपी आनी त्यांनी बरी कामां केल्या, सगळ्या खातीर कामां केल्या. दाजी हांव म्हणटा दाजीक आतां गिरीशान सांगलां तशें कोण रवतले तांकां रवनी. दाजीक लास्ट टायम कितें दिसता 12,000 मतां पडल्या, हे फावट 13,000. हे फावट म्हाज्या दृश्टीन तरी दाजी 20,000 मतां घेवन निवडून येता. तेचें कारण दाजीचें काम. म्हाका आनी एक दाजीन प्रॉमिस केला आमच्या ते मेस्ता वाड्यार एक रायकाराचो हे आहा तोय घेता म्हणून. हे जर सिटींतले जर दाजी घेवंक शकता जाल्यार ते भितरले घेवंक शकता. काल आमी पयली एक बस शिराकली तेज्या पोना बस शिराकली आनी बरोबर ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम जालो. ते दाजीन प्रॉब्लेम सॉल्व केला. दाजीक देव दामोदरान बरें आरोग्य दिवचें. पयली फावट आमदार जालो, दुसरी फावट तिसरी फावट तूं आमदार जायत राव, लोकांची सेवा करीत राव आनी तुजे पांय तूं जमनीरच दवर आनी असोच सगळ्यांक वाडा. इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं. कितके इम्पॉर्टंट आसले रस्तो वाडणीचो कितें सांगूंक काय करें आमदारा बद्दल. हे कोणी सोंकान पण चिंतूंक नासलें हो आनी दुरी केन्ना फाटीं वयतलो म्हणून. हे फॅमिलीचें देव बरें करूं म्हणटा जेणी आपल्याक रस्तो आपलो जागो जो दिलो वायडनींग करपाक. आमदारा बद्दल उलोवपाक आनी शब्दच ना. आनी कितें म्हूण उलयतलो. कितके नाल्ल पडल्या, नाल्लवाल्याचे गिरायक जाल्यार लाखांनी पडले. तातूंत कुंभान काही करोड जोडले, अशा नाल्लवाल्याचे लाखांनी हांगा वाचून जोडले आसतले. 30 वर्सांची कामां जावंक ना, ती खंय 3 वर्सांनी जाली. म्हाकाय बरें दिसता. तुमकां हांवें लास्ट टायमूय सांगलें खंय तरी कृष्णा जालो म्हणून आमकांय चान्स पडलो बाबा थंय चॅरमन जावपाक. आज त्याच्या कृपेन म्हाकाय नाल्ल फोडूंक मेळटा. आनी देवान तशेंच रचयलें जाम बाबान तो आमदार जातलो आनी हे सगळे नाल्ल आमच्या हातीन फुटतले म्हणून. देवाचें दामोदर देवाचें हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या लोकांचे. हांव म्हणटा वास्कोन जे घडोंक ना 30 वर्सां ते आतां घडपाक लागला. सिग्नलाचेर जशें उलयले, सिग्नल आमी मिस्कीट टायमार पयलो तो 2 दीस चल्लो आनी मागीर बंद पडलो. पूण आमदारान जें आतां केलां तें आनी कोणी बाबा त्या कोण रावतलो न्हू हांव नपो जावपा जाय. असलो आमदार हांव नपो जावपा जाय. आनी कोण रावता न्हू ताका सांगपा तूं कित्याक रावता, कितें करपाक. तुज्या वाड्यार तूं जेन्ना पाड घालता तूं आनी वाचकोरी करतलो उदरगत. पूण हांव म्हणटा कोणी रावचें न्हू. लज जाल्यार तेणी रावचें. इवन काँग्रेस आसूं एमजी कोणी आसूं तेणी सगळे एक जावन आतां कशें युनायटेड जावन इंडिया कशें आसता तशें येवन गठबंधन दाजी कडेन करचें. दाजी तूंच चलय बाबा हे वास्को अशें करचें आनी एक वास्को सुदारपाचें. आमी कित्याक जिखता, आमी डेव्हलपमेंटा कडेन जिखता आनी डेव्हलपमेंट हो आमचो फर्स्ट प्रायोरिटी आहा. देव बरें करूं म्हणटा तुका सल्यूट. दाजी हें हांवें पण चिंतोंक ना बाबा तूं आनी अशें करतलो म्हणून. आमचो तो अंडर ब्रिजूय जावपाचो आहा म्हणल्यार इतले गोश्टी जावपाचे. बाकीच्यांचेर कोणाचेर विश्वास नासलो कोणाक. फीश मार्केट जावपी हो कारण नाल्यार ती नुस्तेकारां थंय भायर सरपाची नासलेली. आयज ते नुस्तें हाची मार्केट रेडी जाला. फुडल्या म्हयन्यान दिसता इनॉग्रेशन आमदार करता म्हूण हांव काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा. आमदार तूं असोच फुडें सर, सगळे जाण तुज्या वांगडा आसा. तूं भिवपाची गरज ना. आमच्या प्रमोद सावंतान सांगला सीएमान आनी तूं अशेंच चलपाचें. सगळे वास्कोकार तुज्या वांगडा आसा. देव बरें करूं. रायट. काढा अच्छा हां हे बरोबर आहे. आज खूप उमेद जाता हो रोड वायडनींग रोड आमी सुरवात करता. आनी हो एक ब्लॅक स्पॉट आशिल्लो. हांगा एक्सिडंट्स खूब जाताले, कंजेशन खूब जाताले. एक्सिडंट जाताले हांगा कितलेशेच लोकांचे पांय मोडिल्ले आसा आनी त्या खातीर हो वायडनींग करप खूब गरजेचें आशिल्लें. आनी म्हाका खूब उमेद जाता हे म्हज्या टर्मान जाता. खंयचोय एक आमदार खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन निवडून येता तेन्ना ताजी वास्को खातीर नाल्यार आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर थोडी स्वप्नां आसता आनी ही स्वप्नां एक एक करून पुराय जाता आसतना पळयता आसतना खूब उमेद जाता. आनी हांव सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सगळ्यांच्या आमच्या टिमीच्या आदारान म्हाका दिसता हे आज आमी एक्विजिशन करपाक पावले. एक्विजिशन करून आज हांगा सगळ्याच हांगा ओनरूय आसात. हांव तांचेय सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. एक मोठ्या मनान म्हणजे तांणी सगळ्यांनी हो जागो दिवपा खातीर ते एग्री जाले आनी आज हे रोड वायडनींग सुरू जाता. अरावंड 4 कोटीचो हो प्रोजेक्ट आसा आनी फुडें जंक्शन इम्प्रुवमेंट थंय सगळे सिग्नल्स बी येतले. टोटल ही एरियाच चेंज जातली. हांगा वायडनींग जालें की म्हणजे पयलीं एक्सिडंट जाताले ते बंद जातले. आनी आमचे जो एक प्रयत्न आसा की वास्को भितर वायडनींग डिकंजेशन चड जावचें. वास्को कॉम्पॅक्ट आशिल्ल्या कारणान खूब कडेन आमकां जागो मेळना. म्हणून जागे जंय जंय आसा आनी जंय असले आमकां सहकार्य मेळटा नॉर्थान हांगा आमचे बरोबर आसा. म्हणजे तांणी ओपन मनान आमकां हे सपोर्ट केलो आनी वाडयात म्हूण तुमी
आमकांय जाय म्हणून वास्को सिटी बरी जाल्ली. हांव तांचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. काल दोतोरूय हांगा आशिल्लो, सो तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशें करून अशे 3-4 रोड म्हणजे तुमी हांगा तानिया हॉटेला कडलो जो हे आसा मेन रोड मांगरांसून देंवता तो आनी 4 मीटर वायड जातलो. ताजे वयर कलवट येतलो, हो वायडन जाता. बुट्या पाटांतलो रोड वायडन जाता. सो जाता तितलो सिटी डिकंजेस्ट करप आनी वायडनींग करून लोकांक बरी गाडी जो घेवन येता तांकां बरी हें दिवप, हाज्या खातीर आमी प्रयत्न करता म्हणून खूब उमेद जाता. ब्युटिफिकेशनाचो काम ब्युटिफिकेशन जे शिफ्ट करपाक जाय चर्ची फुडले थंय चर्ची फुडल्यान जेन्ना हो रस्तो येतलो तेन्ना सगळे कडेन 4 ताका सिग्नलाय आसतली. म्हणजे इम्प्रुवमेंट करता आसतना सेंट्रल गव्हर्मेंट टोटल इम्प्रुवमेंट करता. एकूच रोड वायडनिंगूच करना, तातूंत भितर पेवर्स खंय तुटल्या, रस्तो खंय सारको ना, सगळे करतले. तातूंत भितर आमी मदीं एक क्लॉक टावरूय प्रपोज केला आनी तो क्लॉक टावरूय थंय मदीं येतलो, जेणे करून येता आसतना जे लोक भितर येतले तांकां एक बरें वातावरणान ते एंटर करतले. रोखडोच आमचो स्वतंत्र पाताचो टेंडरूय जाला, अरावंड 12 कोटीचो टेंडर तोय जाला. सो हे टोटल ब्युटिफिकेशन आनी मागीर हांगा टोटल लायट्स येतले. म्हणजे एक भाग जो इम्पॉर्टंट आशिल्लो तो करून हें जालें की ब्युटिफिकेशन जालें की लायटींग, अशें करून टोटल वास्को भितर जेन्ना लोक भितरूच सरतले तेन्ना एक प्रसन्न वातावरणान तांणी भितर सरपा जाय. आनी त्या खातीर ह्या इम्प्रुवमेंट करता आसतना हांव सरकाराचें आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटान हें सगळें केल्लें आसा. नॅशनल हायवे आशिल्ल्या कारणान हांव तांचेय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत कितें आमी कितेंय केलें जाल्यार ताजे थ्रू रूट करचें पडटा. आनी ताणेंय बी एक 4-5दां म्हाज्या खातीर थंय वयर सेंटराक फोन मारून जाता तितलें बेगीन हो एक्विजिशन प्रोसेस कंप्लीट करपाक प्रयत्न केलो. परत एकदां हांव हे सगळे लँड ओनर्स म्हणजे हांगा सगळे आमी भाटकार अशें म्हणटा, ते सगळे भाटकारांक आमी मेळ्ळे आनी ताणें मोठ्या मनान म्हणटा तशें सगळ्यांनी सांगलें की वास्कोचो उद्दार जावनी आनी त्या खातीर तांचेय हांव देव बरें करूं. जेन्ना राजीव बाबा अशें एक डेडलॉक आसता लँडलॉर्ड्स आनी गव्हर्मेंट, कितले डिफिकल्ट जालें तुमकां हें मॅनेज करपाक आनी कित्याक 30 वर्सां लागली आनी हाव इम्पॉर्टंट इज दीस प्रोजेक्ट फॉर वास्को एटलिस्ट? ना इम्पॉर्टंट म्हणजे आमी सगळेच जेन्ना एंटर करता भितर सिटी आमी पळयता की हांगा सदांच ब्लॉक जातालो. ब्लॉक जातकूच स्कुटरवाले जे सायडींतल्यान बी वताले ते एक एकदां बॅलन्स वचून पडटाले, मागीर ताजे वयल्यान गाडी वताली. 1-2 जाणांचे हांगा पांय मोडिल्ले आसा, सिरियसली मोडिल्ले आसा. आनी ते पळयतकूच म्हणजे हे आतां केन्नासून जाला 30 वर्सां जालीं कांय ते बेगीन जावपाक जाय आशिल्लें, कित्याक लोकां खातीर खूब त्रास जातालो. पूण जेन्ना आमी सुरवात केली त्रास खूब जाले. खंयच्याय गोश्टीक इजिली कांयच मेळना, त्रास म्हणटा तो आसाच. म्हणून लोकांनी एक चान्स दिला म्हाका वास्को खातीर हें करपा खातीर. सो एक प्रयत्न हांवें केलो आनी तांणी बरो म्हाका सपोर्ट केलो. ताज्या खातीर हें आमकां 3 वर्सां लागलीं खरी, पूण एक बरें दिसता की आज क्लास सुरू जालें. केदो व्हडलो स्ट्रेच हांगा रोड वायडनींग जाता फ्रॉम हियर टील गोवा थंय खंयच्यान जाला. आतां हो जो एक बॉटलनेक आशिल्लो, हो एकूच बॉटलनेक आशिल्लो जो जायनाशिल्लो, सो तो आज सुरवात जाता. आनी अशें करून म्हाका दिसता एक म्हयन्याभरान हांगा तुमकां टोटली एक चेंज वातावरण दिसता.